सो 39A जो पळय सीएमान काल एक स्टेटमेंट केलो आमी आसलेले मिटिंगेंत हो अत्यंत सारको दुर्दैवी हो पोरचो प्रोटेस्ट आसलेलो जेणे करून एका मंत्र्याच्या किंवा आमदाराच्या घरा वचप आनी तेजी गेट धाडप आनी तेका मारपाचो प्रयत्न करप हे खंय तरी एक आमचे तुमीच आतां मिडिया तुमकां खबर आसतलें अशें केन्ना आमच्या गोंय राज्यान घडलेलें ना हे पयले फावटी पयर घडलें आनी म्हाका दिसता त्या दिवस समज मिनिस्टर आसलेलो विश्वजीत राणे आसलो जावं तेजो कोणी जर आसलेलो आनी गेट ओपन जाल्ली जाल्यार अत्यंत तांकां ते मारपाचे त्या पद्दतीन ते गेल्ले पण हे एक्चुअली सरकारान हेजेर ठोस कारवाई घेवंक जाय ठोस कारवाई करूंक जाय आनी जे पळय कोण हितून इनवॉल्वमेंट आसा हेंचेर कडीची कडी हांकां सजाई जावपाक जाय हांकां बेश्टे सोडून उपेग जावचो ना कारण आतां तुमी पळयलें आसतलें पयर आतां सीएमाच्या हितून हांवूय आसलेलो थोड्यो फायली TCPच्या ऑफिसान खंय मिसींग जाल्ल्यो आसा अशी तेंच्यांनी कंप्लेनी दिल्ली आसा तर अशें जर जायत जर गेलें जाल्यार हें खूब वायट प्रोटेस्ट करपाक जाता प्रोटेस्ट आझाद मैदान आसा तूं कितलेय फावटी सीएम वन ऑफ द नंबर 1 सीएम आसा सीएम प्रत्येक मनशाक सांबाळून घेता प्रत्येक मनशाचें आयकोन घेता आनी सीएम तुका जर सीएमान जर टायम जर दिलो सीएम स्वताक गेलो आझाद मैदानाचेर स्पीकर सर गेलो सीएमान तांकां सोजोवपाचो प्रयत्न केलो तरी सुद्दां थोडे जाण ते आतां बसले हांव मागतां की तेजें हेल्थ बरें उरचें कारण तो इतले दीस प्रोटेस्टाक बसला म्हणून आमकां खूब खंता की तेणी आपले जिवाची काळजी घेवची एक जालें त्याच बरोबर सीएम केन्ना ओपन आसा सीएम केन्ना कोणाक ना म्हणना ओपोजिशनाच्या वयल्यान कामा वयल्यान चड बरी केल्ली आसा ताणें हांव ना म्हणना प्रत्येक मनीस आपले येवन काम करून गेला आनी आतां तूं म्हणटा तें 39Aचे हे थोडे जाण म्हणटा पळय हे ओपोजिशन म्हणटा न्ही हेंची कामां कितली पळय केल्लीं आसा हे तुमकां हे जनतेची दिशाभूल करपाचें एक जर पाडो जर वाचीत आनी जर लिस्ट जर दिलें न्हू जाल्यार हांकां म्हाका दिसता कितें हांकां उबो रावपाची ताकद उरची ना अशें लिस्ट तुमकां जाय जाल्यार आयजूच दिता आमी जे हेंच्यांनी आपल्यान करून येला प्लस आपले कोण कार्यकर्ते तेंच्यांनी म्हाजे इथे 4 कामां आसा ती कोणाची आतां म्हाजो कितें तुमी त्या दिस हांव 2 कामांक लागून गेल्लो एक गेल्लो फेरीबोटीचो म्हाजो इश्यू आसलेलो तो हांवें बरे भशेन मिडिया प्रेस घेवन हांवें सॉल्व केल्लो दुसरो म्हाजो मसंडेचो आमचो नारवयचे मसंडेक लागून हांव गेलो तोय हांवें सॉल्व केलो तिसरो तुमी म्हाका अचानक ते 39Aचेर विचारले जेणे करून म्हाका तेजेर चड आयडिया कांय नासलेली सगळेच व्हिडिओ पळयता विरेशाचे जावं आनी कोणाचे हांव सगळें पळोवपाक म्हाकाय तितलो टायम कारण मतदारसंघान कंटिन्युअसली कामां चालू आसलें पूण जेन्ना हें पळयलें जेन्ना हेचें अशें जालें हे जे म्हणटा हो युरी म्हणटा पळय 1 टायम तेका 1 टायम काय 2 टायम तो कळटलो फुडें आनी तो उलयता गोंयचे सायबा कडेन तुमी हांगा हें केलें तें केलें म्हाका दाखोवचें तेणी गोंयचे सायबाचें तेका चड पडलें ना पडलेलें आमकां आनी आमच्या सरकाराक म्हणून तर आमी एक्सपोजिशन एक पावरफूल सारकें नंबर 1 ह्या फावटी करून दाखयलेलें कसलें लिटिगेशन तेका हांगा पडलेलें ना लोकांची दिशाभूल करपाची ही तांकां पडलेली आसा जे पळय आसा हे फक्त बोवाळ मारूंक जाणा पळय हांकां लोकांची दिशाभूल करपाचो हांकां जाल्यार संवय पण हांव सरकारा कडेन इतलें मागता जो पोरचो प्रोटेस्ट जो पळय ते गेले तेंचे सगळ्यांचेर कारवाई जावपाक जाय